मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायचे दिसू ते आमकां देवाचेर भरवसो देवाचेर घट्ट भावार्थ तशें देवा विस्वासी रावूंक आमकां उलो दिवन आसा. हे 300 गूण आमच्या जिवितांत आमी आसा कारण जियेल्यार आमी जिवीत देव आशिर्वादांनी भरता म्हणलो संदेश प्रगटून आसा. आयच्या पयल्या वचपांत आमी पळयलें इस्रायल प्रजा देवाचेर संपूर्ण भरवसो दवरून तेंची येयली. इजिप्तां गुलामपणांत आसतना देवा ताणें उलो मारलो आमकां गुलामपणांतलें सोडय म्हणून देवान तांचें मागणें आयकलें. देवान तांकां गुलामपणांतलें मैजेक दाण सुटका दिली. तांबडो दर्यो मदें आयल्या वेळार देवान तांकां सुकी वाट आसा केली. मरुभुमींत चलून येतना देवान तांकां उदक आनी खाण आनी पिवण दिवन पोसलें आनी बसयल्या गांवांक हाडून पावयलें. अशें इस्रायल प्रजेन देवाची संपूर्ण भरवसो दवरलो देखून देवान तांकां राखलें सांबाळलें आनी पोसलें आनी साबीत तांकां बसयल्या गांवांक हाडून पावयलें. तर आमी ह्या संवसारांत जिवन आसतना आमी जिवितांत जायते आडखळी येतात समस्या येतात. देवाचेर आमी पातळीन दवरल्यार देवाचेर आमी भरवसो दवरल्यार आमी जिवितांत कसली आडखळी आयल्यार देव सगळें निवारण आमकां सर्गेच्या राज्याक व्हरून पावयता. असलो भरवसो आमी देवाचेर दवरूंक हें पयलें वचप आमकां संदेश दिवन आसा. तशें आयचें दुसरें वचप आमकां भावार्था विशांत समजणी दिवन आसा. भावार्थ म्हळ्यार देव कितें सांगता तें देव आमकां दिता. देव कितें बसयता तें देव जारी करता म्हणली खात्री आमकां देवाचेर आसूंक जाय. आमचे पुर्वज देवाचेर अखंड भावार्थ दवरून ते जियेले. अब्रामाक देवान आपयलें तुजो घर सोड तुजो गांव सोड तक्षण ताचो गांव ताणें सोडलो आनी देवान दाखोवच्या त्या गांवांत तो भायर सरून गेलो. देवान ताका वर्त्या जनांगाच्या बापूय करता म्हणून बसयलें. त्या वेळार ताका एकच एक भुरगें नातल्यारय तो पातयलो. देवान ताका एक भुरगो दिल्या वेळार ताका बलिदान भेटय म्हूण सांगल्या वेळार ताकाय तो तयार जालो. अशें अब्राम देवाचेर अखंड भावार्थ दवरलो देखून देवान वर्ती आशिर्वादां ताचेर वतलीं. वर्त्या जनांगाचो बापूय ताका केलो आनी आज तो आमचो भावार्थाचो बापूय जावन आसा. तर आमी ह्या संवसारांत जिवन आसतना आमी देवाचेर अखंड भावार्थ दवरून जियेल्यार देव आमचें जिवीत नंदन करता आनी जायतीं आशिर्वाद आमचेर वत्ता. देवाचेर भावार्थ दवरता आसतना देव आमकां जायतें सांडूंक सांगता जायतें त्याग करूंक सांगता. ताका आमी तयार आसूंक जाय. अशें देव सर्वस म्हणून आमी चिंतून घेवन देवाचेर आमचें जिवीत आमी बांदून हाडल्यार ताचेर आमचो घट्ट भावार्थ दवरल्यार देव आमचें जिवीत अब्रामाचें जिवीत सुपळ केलें बरी आमचें जिवीत सुपळ करता आनी आपली महत्कारी आमच्या जिवितांत आसा करता. असलो संदेश हें दुसरें वचप आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या बांजलांची जो आमकां विस्वासीपणा विशांत आमकां सांगून आसा. ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना आमी देवाक विस्वासी जावन रावूंक जाय. हो संवसार आमचो न्हय. देवान हो संवसार आसला. ह्या संवसाराचे धनी देव जावन आसा. आमी ह्या संवसारांत ताचे चाकर आनी सेवक जावन आसा. ते देखून देवान आमकां ह्या संवसारांत जायतीं देणी दिला जायती जबाबदारी दिला. ते देखून विस्वासी चक्रा बरी आमी देवा सदां विस्वासी रावूंक जाय. देवान आमकां कितें देणी दिला ते बरे तरेन उपयोग करूंक जाय. देवान आमकां कुटुंबां समाजीन कसली जबाबदारी दिला ती प्रामाणीकपणान विस्वासी चक्रा बरी आमी करीत रावल्यार देव आमचे थंय संतोश पावता आनी ताचें फाव तें इनाम आमकां दिता. अशें आयची दिवसुती आमकां देवाचेर घट्ट भरवसो दवरच्याक देवाचेर अखंड भावार्थ दवरच्याक तशेंच देवाक विस्वासी रावून ताचे कुशे प्रमाणे प्रामाणीकपणान संवसारांत जियोवच्याक आमकां उलो दिता. अशें देवाचेर भरवसो देवाचेर घट्ट भावार्थ आनी देवा विस्वासान जियेल्यार आमचें जिवीत देव नंदन करता सुपळ करता आनी आपल्या आशिर्वादांनी भरता. असलो संदेश आयचे दिवसुती आमकां दिवन आसा.